थंय एक लोकलान काल इश्यू केलो की लायटीचो खांबो आहा न्हू, ताका थंय ते मिटर घातला आनी तो फूड ट्रक आहा पळय ताका तेंच्यांनी कनेक्शन दिला. मोकेंबो नांवाचो एक फूड ट्रक आहा. सो पळय अशें तेजेर कनेक्शन तुमी जर आसा ताणी कितें टेम्पररी चार्जीस ताणें बसले आसतले. बट तसो मिटर लावपाक मेळटा काय म्हणटा रस्त्या सायडीक ते बी फुटपाथाचेर. टेम्पररी मिटर आमी दिवंक शकता, फक्त तें कंडिशन तातूंत आसा की ना पळोवंक जाय. पूण जर तो सगळे प्रिकॉशनरी मेजर घेता आनी आमकां जर सगळे पेमेंट्स करता किंवा आमचे जे टेम्पररी कनेक्शनाचे पयशे भरता जाल्यार म्हाका दिसना तातूंत कितें वावगे आसा. टेम्पररी तो रस्त्यारूय आसपाक जायना, रस्ते भायर आसपाक जाय. तो रस्त्यारूच धा फुटपाथार, पण टेम्पररी म्हणल्यार पिरियड कितें आसता असो? ना तें पळोवचें पडटलें म्हाका. पूण एक आमचे कडेन टेम्पररी हें आसा, कनेक्शन दिवपाचें. सकाळीं वयता आनी सांजचें काडटा. 10,000 रुपया ताका डिपॉझीट आसता. ते डिपॉझीट लॅप्स जाता.